Gurgaba pizamna gayam karadeta visvasaradeta bapamukareta atmyasatadapa bhujaketatoka atmyasatadapa Yamisant Amimaguya Cham Chimbaobina Ice Aplia Solmatsu Anilugnatsu Dis Sumurumta Devanta Cheraplo Suba Ashirvad Galumun Tanchapasot Maguya Maguya Jalogde Kutumban Azun Burgeche Dene Favosa Ugna Takamburgeche Dene Favosa Vung Maguya अनुदिक करून या चॅनला पासत आम्ही मागूया ओ चॅनल बरे भाषेन चलूंक देवाचे उतर सगळ्यांक परगट करूंक मागूया बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन सर्वेस्पर तुमचे सव्यासु तुमचे सव्यासु ए पवित्र रितेन फावते पुरी फांटो घेवंक आम्ही पातकी म्हण वळकून आमच्या पातकांचो आम्ही उगडास करुया देवा मुखार आनी एकामेका मुखार आम्ही कालती सावून आम्ही आमच्या सोर पातकाचे बक्षणे मागुया आव पातकी सूत पुदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यान ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो व्हड अपराध हे पासत भाग्यवन सदांच आंकवार मारिये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थन मागता सर पुदवेदार देव आमची काकलूट करूंक आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक आमेन सोमिया काकलूट कर सोमिया काकलूट कर क्रिस्ता काकलूट कर क्रिस्ता काकलूट कर सोमिया काकलूट कर सोमिया काकलूट कर प्रातुया कोणवल्या बापा तुज्या भुरग्याचेर दोयाळ दिश्ट घाल तुजे कुरपेच्या देण्यांनी तूं तांकां उदीक उदीक भर बावार्थान भरवशान आनी मोगान तांकां उर्बेवंत कर आनी तुज्यो आज्ञा सदांच पाळूंक तांकां तीर आनी जागृत करून दवर आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासणांक आमेन जरमेयस प्रवादाच्या पुस्तका वेले वाचप अध्याय एक ओबी एक चार ते धा जरमेयस हिलकेयाचो पूत याज्ञिके घराण्यांतलो अनाथोत शारांत बेंजामिनच्या प्रांतांत रावतालो ताची ही उतरां सर्वेस्पराचें उतर म्हज्या कानारशें सादलें कुसव्यांत तुका आकारचे आदीं हांवें तुका वळखलां
तू जल्मूंचे आदी हांवें तुका संस्कारलो, राष्ट्रा खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमला। हांवें म्हणलें सर्वेस्परा पळय हांव उलोवंक नकळो, हांव एक भुरगो, पूण सर्वेस्परान जबाब दिलो, हांव एक भुरगो अशें म्हणो नाका, हांव तुका धाडटा ताचेशी वच आनी तुका सांगूंक लायता तितलेंय ताका सांग। तांकां भियो नाका, कित्याक तुजी राखण करूंक तुजें सवें हांव आसा, उलयता तो सर्वेस्पर। तेन्ना सर्वेस्परान आपलो हात काडून म्हज्या तोंडाक लायलो आनी म्हणलें, पळय म्हजी उतरां तुज्या तोंडांत हांव घालतां, उमटूंक आनी मोडून उडोवंक, इबाडूंक आनी भस्म करूंक, नव्यान बांदूंक आनी ओंपूंक सगळ्या राष्ट्रांचेर आनी राज्यांचेर आज हांव तुका अधिकार दिता। देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार। अंतर्गीत जबाब, म्हजें ओंट सर्वेस्परा तुजें प्रमाणीकपण परगटलें, म्हजें ओंट सर्वेस्परा तुजें प्रमाणीकपण परगटलें। तुका शरणां येता सर्वेस्परा, म्हाका केदीच फटोवंक दिवं नाका, तूं प्रमाणीक देखून म्हाका सोडय, म्हाका निवार, म्हाका चीत दिवं आयक, म्हजें धारण कर। जबाब, म्हजें ओंट सर्वेस्परा तुजें प्रमाणीकपण परगटलें। सर्वेस्परा म्हजें खडप सा, म्हाका आसरो दी, म्हजो किल्लो सा म्हजो जीव राख, तूं एकलोच म्हजें खडप म्हजो किल्लो, देवा म्हज्या नश्ट्याच्या हातांतलो म्हाका निवार। जबाब, म्हजें ओंट सर्वेस्परा तुजें प्रमाणीकपण परगटलें। धन्य तूं एकलोच म्हजो भरवांसो, म्हजें तरणें पिराये थावन तुजेरूच म्हजो विस्वास, जल्मा थावन तुजेरूच पातयेवन आयला, आवयच्या कोसव्यांसून तूं म्हाका राखताय। जबाब, म्हजें ओंट सर्वेस्परा तुजें प्रमाणीकपण परगटलें। म्हजें ओंट तुजें प्रमाणीकपण परगटलें, दीसभर तुवें केल्ली सोडवन गाजयतले, देवा म्हजें तरणें पिराये थावन तूं म्हाका शिकयत आसतलाय, आजून पर्यंत तुज्या अच्छर्याचें हांव वर्णन करीत आसा। जबाब, म्हजें ओंट सर्वेस्परा तुजें प्रमाणीकपण परगटलें। उद्गार सर्वेस्पराक सय सय बी देवाचें उतर आनी जेजू तो ओंपी, जाका तो मेळटा तो सासनाक तगता, सर्वेस्पराक सय। सर्वेस्पर तुमचें सवे आसूं, तुमचें सवे आसूं। मातेवा परमणे जेजू ख्रिस्ताचें शुभ वर्तमान। महिमा तुका सोम्या। त्याच दिसा जेजू घरांतलो भायर सरून दर्याचे दडेर वचून बसलो, पूण लोकांचो इतलो व्हड जोमो ताचे सरशी आयलो की तो एका होड्यार चडून बसलो। सगळे लोक दडेर रावले आनी ताणें ताका ओपाऱ्यांनी साबार वस्तू सांगल्यो। ताणें म्हणलें, पळयात कोण एकलो वंपी वंपूंक गेलो, वंपताना थोडे बी वाटेर पडले आनी सुकणी आयली आनी ताणी तें केलें, आनी दुसरें कोडपी जमनीर पडलें, थंय चडशी माती नासली देखून आनी मातयेची खोलाय नासली देखून ते रोखडेच किल्लोले, पूण वत येतच करपले आनी पाळा नात म्हणटच सुकले। हेर कांट्यांनी कांट्यां मदें पडले आनी कांटे वाडले
आनी ताकाचे पळोवन दवरले. एरबोरे जमनीर पडले आनी पीक जाली. एकाक 100, दुसऱ्याक 60 आनी तिसऱ्याक 30. कान आसलोल्यांनी आयकोचे. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ये. वाकाने तुका क्रिस्ता. प्रितिच्छा भयणी भावानो, देव चालत्या जिवितांतली कुणा वापरून वपारांतल्यान सुर्गीच्या राजाची बोरी खबर परगट करतालो. आनीक केरीत भाशेर हे वपाऱ्यांतल्यान तो ताचे मन उजवाडायतालो आनी सुर्गीच्या राजाची तो जाणवाय दितालो. आयची असलीच एक वपार आमी आयकुल्या आनी वपार घोडेक आमी जायते वावटी आयकुल्या ताचेर आमी नियाळ केला आसतलो. कशे भाशेन एक वोंपी बी वोपूंक वेता आनी वोपल्या उपरांत ते चार जाग्याचेर पडटा. आनीक हे वोपाऱ्यांतल्यान जेसू आमकां सांगता की बी देवाचे उतर आनी देव आमचे सोवे वेगवेगळे तरेन तो उलयता. आनी हें देवाचें बी वो देवाचें उतर दोर दिसाक आमचेर पडटा. पवित्र पुस्तक वाचून ताचेर नियाळ करूंक, पवित्र मिसाचे भेटेन वांटो घेवन आनी दुसऱ्या देणा वरवीं तें आमकां फावो जाता. हें देवाचें बी वो देवाचें उतर आमच्या काळजां मनांत आमी बरी जमीन आमी तयार करूंक तो आमकां उलो मारता. आनीक हें देवाचें उतर उतराक आमी बरी पीक दिवूंक आमच्या जिवितांत आमी बरी जमीन आमी तयार करूंक जाय. आनीक हे भाशेन आमच्या जिवितांत आमी बरी पीक आमी दिवूंक पावतल्या. जेरमयास प्रवादी आमकां आस्वासन दिता आनी तो म्हणटा की देवाचें उतर आमकां बरी देख दिता आनीक आमकां बरी आमी बरीं फळां दिवूंक पावता. तर आमच्या जिवितांत आमी देवाचें उतर आपणावया आनी आमच्या जिवितांत आमी बळवंत जावया आनी बरीं पीक आमी दिवूंक तयार जावया. म्हज्या जिवितांत हांव कसली जमीन तयार करतां? ते रस्त्या भाशेन घट जमीन हांव म्हज्या जिवितांत तयार करतां देवाचें उतर म्हज्या जिवितांत घेवंक, वो ती कडपी जमीन हांव म्हज्या जिवितांत तयार करतां राग दिवस कुंडाटकाय दुस्मानकाय धरून, वो म्हज्या जिवितांत हांव कांट्याची जमीन तयार करतां ती पीक हांव वो देवाचें उतर म्हज्या जिवितांत हांव वाडूंक तयार ना आनी तें वाडचे बोलदेक हांव तें दामून दवरतां काय? आनीक 34 वाटेर हांव म्हज्या जिवितांत बरी जमीन तयार करतां. म्हज्या जिवितांतल्यान हांव बरी पीक दिवूंक हांव वावुरतां. हाचेर आमी जण एकल्यान नियाळ करची गरज आसा. ह्या मिसांत आमकां त्याच देवा बापाची कृपा
मागुया आमचे जिवीत बरे जमनी भाशेन आमी तयार करूंक। आमचे दनात बारून सर्वेस परा बेटव्या, आमचे दळे उबारून देवावर पळव्या, आमचे काळे जबारून देवा काजाक मेळव्या, ताचो मोगा सारको जाव आमचो मोग पळव्या। दुनियात जास परे पड़ा हटाया सोर्या दाना जापली रोकड़े चाता आमका जीवे त्यो पी काना पीना आमचे दनात बारून सर्वेस परा पेट्यो व्या आमचे दाले उबारून देवावर पळव्या आमचे काळे सुबारून देवा काजाक मेळव्या ताच्या मोगा सारको जाव आमचो मोग वपुया। म्हज्या बाबा भयणीनो म्हजे आनी तुमचे बलिदान सूत पदवीदार देवाक मानता तसले जाव म्हूण मागत। बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आख्या पवित्र सभेच्या आदारान सर्वेश्वर मानून घेव। सर्वेश्वरा आदी मागना वेगवेगळ्यो बोल्यो तुका भेटवंक तुजे पुर्वेक पुर्जेक तुवेन फोर्मायले त्यो सगल्यो आतां सोपून जेजूच्या एकाच बलिदानान तुवें सोपून नायक पावयलोय। तो जेजूचो येवन आयज आमी तुका भक्तीन वपतावतो दुयेन तूं मानून घे। आनी जशें पुर्वी आबेलाच्या धनाचेर तुवें आशिर्वाद घालूय तशेंच आतां आमची जण एकल्यान केल्ली भेटोवणी पवित्र कर आनी ती समेस्ताचे सोडवणेक फायद्याचे जावं दी। क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवी आमेन। सर्वेस्पर तुमचे सव्यासू तुमचे सव्यासू आमचे काळजा उबारुया आमी ते सर्वेस्परा ते उबारताव। सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वयाशी आमी करून फावो। सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीदारा आनी सासनाच्या देवा सर्व काळे आनी सर्व ताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं आमी तुका दिनवासूक फावो अकायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवे आपल्या कश्टां मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखले आमा समेस्तांक जिवीत सासनाचे आपल्या मोहिमे मत स्वर्ग प्रवेशा वरवीं आमकां उगडले दारां सोर्गीची। देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां संगाती निरंतरी आमी तुजे स्तुती गायताव। पवीत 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 दरबाराचो सर्वेश्वर तूं स्वर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान उंसगी तुका जोय जोय सर्वेश्वराचे नावी जोय उंसगी तुका जोय जोय। बापा करस तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इदणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव। जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोस मरण सोसून वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो
तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिशांक दिलो आनी म्हणले, ओ तुम्ही समेस्त घेयात आनी कायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुची। तेच पुरे जेवण सतोस ताणी काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो ते आपल्या शिशांक दिले आनी म्हणले, तुम्ही समेस्त घेयात आनी आतले पियात, ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोरोराचे हे रगत, पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत ते वारवतले, हे म्हज्या उगडासाक कुरात। भावार्थाचो गट परगट होया, सोम्या जेजू तुजे मरण आमी समर्पता, तुजे पुनर्जीवनपण आमी फर्गता, तुज्या येण्याक आमी ओत्रेकता। बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता, आनी हो जिविताचो उणो आनी ही सर्वणीची काल सुखा समर्पिता, तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दीन वाजता, आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता। सर्वेस्परा आख्खे प्रिथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर, आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवन बापा, डॅरीक आमच्या गवळी बापा, आनी सगळ्या यज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितिमोगान वाडय। पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयण्याची काकलूट कर, तांकां आनी तुजे इश्टागोतेन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परसळेंत मुखामोल पळोवंक फावो कर, आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव। अंकवार मरे देवाचे माये संगाती भगवान जुजे तिचो पोती, भगवान धर्मदूता आनी सर्व काळ तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी, तांच्या संगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवी। त्या जेजू वरवे, त्या जेजू संगता, त्या जेजूटायन पवित्र आत्म्याचे एकपणान सुर पदवेदार बापा सुरवंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक। आमेन। आमच्या सुरवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन आमी धीर घेवन म्हणया। आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजे नांव पवित्र जाव, तुजे राज आमकां यो, तुजी कशी स्वर्गार सता तशी संवसारा जाव, आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमचे चुकलोल्या बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणे पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतले आमकां निवार। सर्वेस्परा सुर वायटांतले आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दे, सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवशान अट रेखताव,
तर आमकां तुजे उदार काकलुटीन सर पातकांतले सुटय आनी सर्व आकांतांतले वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजे शासनाच्या शासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचें न्हय, पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता देवा, सासनाच्या सासनांक आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमची सव्य आसूं. तुमचेय सव्य आसूं. एकामेकाक पुनर्जिवन जेजूची शांती दियात. देवाचे शय संसाराचे पाप काटले, आमची काकृत कर. देवाचे शय संसाराचे पाप काटले, आमची काकृत कर. देवाचे शय संसाराचे पाप काटले, आमका शांती दी. ए देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती, शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवेंच्या भितर येवच्या म्हाका फावना, पूण तुज्या उदकांत उतरां म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुज्या भुरग्यांचेर माये मोगाचे दिश्ट घाल. सुर्गीच्या देण्यांनी तुवें आमकां भोदलें, तुरांतले पातकी जिवेत सांडून तुज्या भुरग्यांक सोंपता तसले नवें जिवेत दवरूंक आमकां कृपा दी. हें आमी मागतां क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं. आमेन. सर्वेस पर तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सव्य आसूं. आनी सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो, तुमचेर आशिर्वाद घालूंक. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान जिवंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. बो मोगाय आमचे दाय दर्या गोच कांता सदा सपा. बो मोगाय माय आमचे दाय दर्या गोच कांता सदा सपा. माई काकू दीची माई
मा